हांग मेळ्ळ्यांक सर्वांक देवान स्मरण करून प्रितीन आशीर्वाद करता. हांगाचें सहस्रकुंभाभिषेकाचें सुमार 1 वर्सा फुडें दवरूनची जे आमकां तयारी जे आमकां मस्त जनांनी अनेक प्रकाराची तांत भाग घेतला आनी तांणी करूंक काम तांच्या दायेर केलें. आतां तें विस्तृत जावन रत्नाकर कामतीन सगळें सांगून जालें ना सर. आनी कांय तांत एक फटिना भारी चांग जावका भारी विशेषण चुरका भारी चंद जावका म्हूण सर्वांनी मेहनत घेतल्या. सहकार दिला सर्व प्रकाराचे सहकार दिला. इत म्हळ्यार आयकिलें आमी की हांगा हे सहस्रकुंभाभिषेकाक ताणें कसं की एक्सपेक्ट केलें जाल्यार हजारा भायर रुपया कलेश जाल्या ती म्हण ताणें जनांनी कितले पयस देवाचेर प्रीत दाखयल्या म्हूण सांगून कळटा. ते न्हय जावन तांब्या कलशान कितकी जालकी म्हूण सांगून आयकिलें. म्हणटना जनांनी विस्त जावन देवाचेर अभिमान दवरला. देव बरेंच सर्वांक बरें करता आसलें सर्वय जनांक जे आमकां येयलें तशें अनुग्रह करता आसलो म्हूण सांगून सर्वांनी अभिमानान देवाल सेवा केलेली आसा. आनी कोण कोण कशी कशी भाग जाल्यात की ते माप कोणाक काडूं जायना. एक कसलें एक प्रवृत्ती म्हणटना त्या प्रवृत्तीक 2-3 विशय आसात. प्रवृत्ती म्हळ्यार कसं की एक कर्म तें देखू पडच्या पडो तें देखू पडटना ताजे मागशी एक मन म्हूण आसा तें देखू पडना. म्हणटना मन आनी प्रवृत्ती एक जाल्यार तें भारी चांग म्हणटात. मनाक आनी प्रवृत्तीक चिके सोड आसल्यार तें चिकेची सोडलेलें म्हळ्यार चिके चड उण आसा म्हणून. तशी कोणाल कशी मन कितलें कशी कितें सांगच्याक कांय कश्ट आसा. कोणाकय तें धरून जायना. मनाक मात्र कसलेंय करच्या कोणाचें जायना आनी कोणाल्या हातांत मेळना आपणाल्या हातांत मेळना. आपणाल मन म्हूण सांगयात आपणाले अधीन तें न्हय ताजे अधीन मनीस आसता. मनाक चांग एक शक्ती आसा बाकी इंद्रियां पशी. दोळ्यांनी तुका पळोवंक जाता हांगाशिल्लें मंगळूर आसून जायना. मनाक तूं मंगळूर देवाळ पळोवका म्हूण करया दोळे धांपूचे आनी आठोवचे देख पडटा. म्हणटना मनाक वचूका म्हूण ना आलोचन केल्यार मेळटा. तशी मनाक अशी शक्ती विशेश आसता. देखून तें मन म्हणलें व्हड एक विशय. तशें मनाचें माप कोणाकय कांय करूंक जायना. ताजें शुद्ध अशुद्ध पवित्र अपवित्र तांत कसकसल नमुन्याचे विशय आसा ती कळूंक कश्ट आसा. एक मनशाक एक मन आसचें तें मनीस कशें आसा की तशें मन आसता. ह्यो श्रद्धा आसा हे आहा. एक मनशाक श्रद्धा कशी आसा की त्या प्रकाराचो मनीस म्हणटात. सात्वीक श्रद्धा आसल्यार सात्वीक मनीस म्हणटात. राजस श्रद्धा आसल्यार राजस मनीस म्हणटात. तामस श्रद्धा आसल्यार तामस मनीस म्हणटात. असुराक खंय श्रद्धा न्ही असो हट असो साधन करतात कसल्या म्हळ्यार दुसऱ्या मारच्याक म्हणटात ती एक श्रद्धा जे तामस. दोनीचे मस सगळें केलें कांय पण कसलें केलें श्रद्धा विरहितम कर्म यत्त तामसमुच्यते. कसलेंय कर्म श्रद्धेन केलें जाल्यार तें तामस म्हणूंक जाता फल ना म्हणटा. तशें म्हणटना श्रद्धेक व्हड स्थान आसा. श्रद्धा मनाक करची कशी सहज श्रद्धा मनाक करच्याक मस्त कांय न्हय. उपाय कसल म्हळ्यार तांत जनान दिलो उत्साह. जनान चांग उत्साह दिला. आयल जनान जावो काम केलेल्या जनान जावो नाजाल्यार वैदिकान जावो नाजाल्यार पुरा वॉलंटियर्सान जावो पुरा जनांनी चांग उत्साह दिला. तांच्या वचून ते उत्साह कशें दाखयता म्हणजे श्रद्धा आसा म्हूण दाखयता. देखून श्रद्धेन म्हणटना उत्साहान जाल्या म्हूण सांगून त्या उत्साहान श्रद्धा आसल्यार त्या वायट जावन चांड म्हळ्यार सदी चाय आसता. तशें आमच्या वचून चांग रुपार जाल म्हूण सांगताक कांय अड्डी ना आनी वैभवार जाल म्हूण सांगताकय कांय अड्डी ना. वैभव म्हळ्यार कसलें म्हूण जाल्यार साधारण एक वैभव म्हणून सांगून आसा. त्या वैभव हस्तीक व्हड एक देह वैभव जावच्या पडो.
जाल्यार एक मनशाक थोरू घोसोल मनी गावो म्हणटले म्हणजे काय येयलें सुद्दां तेच ते एक मनीस आसा तो सगळ्यां कसलेंय सगळें समजता जाल्यार सांगील आयकना बाकी सगळें करता तो म्हणटना कसं करूं शकता कांय करूं जायना सांग मनीस सांगील मात्र आयकना म्हणटना कसं करूंक जायना ताजे लागीं म्हणटना ते कसलें मनाक करच्याक सुलभ जायना आमी सांगील कसल्या म्हण जाल्यार कसलेंय जालें जाल्यार श्रद्धेन जाल्यार भारी चांग म्हणटना उत्साह आनी तातूंत काही एक जाल्यार कोणाकय जाल्यार विशेष दुख्ख जायना आशिल्लें कसलें अमंगल घडनाशी तें सगळें जालें जाल्यार छान जालें म्हूण सांगता जाता तशें कांय अमंगल जायनाशी कोणाकय कसलेय प्रकार दुख्खाचो वाट करनाशी चंदायेर सट्टांनी मेळ न्हू आनंदान जालें देखून तें चंदायेरी जाल्या अशें म्हणून सांगता जाता तोच तो वैभव देवान संतोशार घेतल्या एक एक्सपेक्टेशन आशिल्लें आनी मनाक केल्या प्रकाराचेर एक एक्सपेक्टेशन म्हळ्यार जनान एक कळकळीशी आशिल्ली जनान एक म्हळ्यार एक अपेक्षशी आशिल्ली जनान एक शिजाव चापूर म्हूण एक म्हळ्यार आशिशी एक आशिल्लें तें कशें म्हण जाल्यार हांगा हे देवस्थानाक आजने कालने भार पुरातन धरून नाम कीर्ती हांगा येयल्यार कश्ट दूर जाता इश्ट मेळटा अशें म्हळें तशें व्हड एक वैभवाचें उत्तर हें सगळीं मेळच्या कारण जावन आशिल्लें हांकां सामकें एक देवदर्शन तें आश पाविल जन मस्त प्रकाराचेर जातने म्हूण इच्छ पाविल जन जावं चापुरो म्हूण सांगून इच्छ पाविल जन आमकां कशें कळ्ळें म्हूण सांगून काल प्रार्थना करता आसतना रत्नाकर कामतीन तें सगळें निवेदन केलें म्हूण हांव उरगास त्या प्रकाराचेर तितलो म्हळ्यार एक्सपेक्ट केलें तसलें जाय न्ही म्हूण सांगून जातना एक सारकी एक न्हू म्हूण आनीक आयकिलेलें आमी आमकां कळना तो म्हणटाली हांगा सगळे कार्यक्रम कशें सगळे दोश आशिल्ले ते दोश निवारण करच्याक जांकायले सगळे केले आनी ते दोश निवारण जालें म्हूण सांगून प्रश्नाचेर देखून पळया अशें म्हूण सगळें सांगलें म्हणटा ते दोश सगळे निवारण जावन आनी सगळे बारीक एक म्हळ्यार सहस्र कुंभाभिशेक जावन जनान सर्वांनी मेळून गोविंद घालून अपेक्षा केलेली वेळेर तें जावंका जालेलें मेळका जालें मेळ्ळी म्हणटना तें कसलें म्हणून एक म्हळ्यार एक आलोचनीय जावन आशिल्लें आनीक गणनीय जावन आशिल्लें एक विचारवे म्हूण आमगेल्या मनां येता आलोचनीय गणनीय म्हण कुडले जालें म्हूण अर्थ जायना ना जालें वायट म्हूण अर्थ जायना आलोचन करका जालेलो एक विशय म्हूण मात्र सांगता कोण आलोचन करता एक देवालय म्हण जाल्यार ताका प्रधान जावन 2-3 घटक आसात तातूंत प्रधान घटक म्हण जाल्यार देवालयाचे आडळते